पयली भास फ्रांसिस्कन सोस्तेचो दाल. फ्रांसिस्कन सोस्तेचो दाल कुरीस कुर्साच्या आडव्या पलंगार दोन हात खिळायलेले, एक जेजूचो आणि एक भाग्यवंत फ्रांसिस्काचो. देवाचे उतर. जेजू म्हणटा, तुजो कुरीस घे आणि म्हजे फाटल्यान ये. नियाड दर एक जेजूचो आशीश जेजू बरोबर कुर्सार किलायलो. तूं जेजूचो शीश कसो, तुजो कुरीस कोण आणि कसो ह्या तुज्या कुर्साक तूं वेंग मारताय. इनोसेन्सियो तिसरो पाप साहेब फ्रांसिस्कन सोस्तेक मान्यताय दिता आणि आसिसाचो फ्रांसीस आपले सोस्तेचे नेम कायदे आपल्या हातान घेता. आमचो भाग्यवंत बाप जेजू नेमलोलो आपले पवित्र सभेचो सोर धरून वडील ताच्या आणि गवडी बापाच्या एकवटान सगली पवित्र सभा ताच्या हाताखाल चलता. देवाचे उतर. आख्या संवसाराक वचात आणि म्हजी बरी खबर परगट करात. नियाड असल्या भावार्थान आशिसाचो फ्रांसीस आपले संस्थेचे नेम कायदे मान्यताय इनोसेन्स तिसरो भाग्यवंत बापाच्या हातांतली घेता आणि आतां तूं पवित्र सभेच्या नेम कायद्यांक आणि तिच्या वडिलांक कसो मान दिताय. तिसरी इमाज भाग्यवंत मिगेल. भाग्यवंत मिगेल दावे हातान एक तागडी घेऊन तागडेच्या एका ताटान एक दादलो आणि दुसऱ्या ताटान एक बायल उजव्या हातान एक तोरसात घेऊन देवसाराक तोपता आणि ताका आपल्या पांया पोना बसतिता. देवाचे उतर. आणि एमकोणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचे ना. नियाड जेजू पवित्र सभेचे घडणे वरवीं मनशा मदें देवाची राजवटकी घडटा. ती जेरून जैतिवंत जातलीच. जेजू बरोबर वायटाचेर झुजूंक तूं तयार आसाय. चौथी इमाज भाग्यवंत कार्दियाल बुवेंतुरा. भाग्यवंत कार्दियाल बुवेंतुरा उजव्या हातान एक लिकली घेऊन आणि दाव्या हातान एक कोंके. तो व्हडलो बरोयणार आणि धर्म विद्वान आणि शेळ्याच्या मोगान पेटलेलो एक बरो गवडी. देवाचे उतर. हाचे परस तूं म्हजो ओदेक मोग करताय. होय सायबा, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. म्हजी मेंढरां राख. नियाड शेलयाची चाकरी गवड्याच्या मोगार बसयलेली आसा. जेजू तुज्या गवड्याची काडसां तुज्या आनी शेलयांच्या मोगान पेटय. पांचवी इमाज भाग्यवंत क्लारा. भाग्यवंत क्लारा फ्रांसिस्कन बायलाचे दुसरे ओद्देची वडील. आसिसाचे फ्रांसिस्काची उतरां ऐकून
आणि ताचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत तिणें बदललें आनी म्हत्वाची बायलांचे संस्थेची घडणाव जाली. देवाचें उतर हिची जायती पातकां भोगसली अशें म्हूण हिचो व्हडलो मोग दाखोवन दिता. थोडे भोगसलां तो थोडो मोग दाखयता. नियाळ देवाच्या मोगाची आकटी आमच्या काळजांनी पेटत जाल्यार देवा पासत कितेंय ना तें एक मनीस विचार करता. जेजू तुज्या मोगान आमचें गाडीस पेटोय. सोवी बाज भाग्यवंत लुईस आणि दोना बोना. भाग्यवंत लुईसाक आणि दोना बोनाक घेवन आसिसाचो फ्रांसिस्कन तिसरी ओद घडटा आनी ओद्दीचे नेम कायदे आनी आंगोस्त्रां तांच्या हातान घालता आनी दुर्बळकायेचे देवाचेर पातयेवन जिवपाचे फ्रांसिस्कन मोन भावर्त्या मदीं भितर सरता. देवाचें उतर मारता मारता कितल्या वस्तूची म्हूण दास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच वस्त गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काडून घेवचो ना. नियाळ मागणे आनी वावर निबेल गरजेची हातयारां आमी बागेवंत जावं. आमी बेकारपण सोडुया आनी वोंट देवाक मागणें करूंक आनी आत वावर करूंक लावया. सातवी बाज भाग्यवंत पास्कुआल बेलॉन. भाग्यवंत पास्कुआल बेलॉन पवित्र संस्कारा उजीर दिमी घालून मागणें करता. हे किरीत देवोत्सवा वरवीं तो व्हड भाग्यवंत जावंक पावलो देखून ताका पवित्र संस्काराचो भाग्यवंत म्हणटात आनी जेजूच्या मोगान ताच्या शेणयाची साखर केली देखून गवण्याचो भाग्यवंत म्हणटात. देवाचें उतर जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसोच हांव म्हज्याक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात आनी हांव म्हज्या मेंढऱ्या पासत म्हजो जीव दिता. नियाळ आमच्या सांबाळाकाल आमची भुरगीं जेजून दिलेल्यो ताच्यो शेळयो आवय बापूय शिक्षक आनी याज्ञीक तांचे पासून जीव दिवंक पर्यंत तयार आसा. आठवी वाज भाग्यवंत रोजा de Viterbo. भाग्यवंत रोजा de Viterbo दावे हातान कुर्सार मेलोल्या जेजूचो कुरीस आनी उजव्या हातान पवित्र संस्काराक भौशीक नमस्काराचे ते आयदन घेवन आसा. देवाचें उतर जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे सवें सासणाचें जिवीत आसा. नियाळ कुर्सार मरून आमची सोडवण केलेलो जेजू आमकां पवित्र संस्कारान मेळटा आनी आमचें जेवण जाता. कसल्या आयत्या मनान आमी ताका घेता आसत. नवी बाज भाग्यवंत रॉक.
भागीवंत रॉक आपल्या हातान एक बोडी आणि बोडयेक उमकोलतलो चिंबू घेवन दिश्टी पडटा. ताच्या पांयाशी एक सुणें आसा तें ताका राखता. तो पिडेवताची चाकरी करूंक भोंवतालो आनी कश्टवतल्यांक इलाज दितालो. देखून ताका पिडेवताचो आनी वैजाचो आस्कारी म्हणटात. देवाचे उतर, जेन्ना तुमी ह्या म्हज्या धाकटुल्यान ल्हानांतल्यान एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हूण हांव तुमकां सांगता. नियाळ, आमची कूड देवाचें मंदिर, आमची आनी भाव भयणांची कूड बरी भलायकेन नितोड आनी निर्मोड सांबाळूंक वावुरता. दावी इमाज भागीवंत इजाबेल. भागीवंत इजाबेल पुर्तुगालाची राणी आपल्या पालवान फुलां गुडलावन दिश्टी पडटा. दुर्बळाचो तिका चड मोग आसलो. तांकां गरजेचे वस्तू घेवन ती वाटूक वेताली. एक दीस अवशीत पातशायान पळयली आनी पातशाय ती कितें घेवन वेता ती पळोवन गेल्यार पालवान दुर्बळांक वस्तू आसल्यो ते सुवातेर फुलां जालीं. देवाचे उतर, आनी पुरशेक पळोवन सुरतालो, कित्याक ती दोगदोगताली आनी गवळी नासलेल्या शेळया भाशेन बाबडी कशी जालेली. नियाळ, भावा भयणीच्या कश्टा मुखार आमचे काळीज खरेंच चुरचुरता गाय. इकरावी इमाज भागीवंत इजाबेल. भागीवंत इजाबेल हंगरीची राणी आपल्या माथान घालून हाडलेलो एक उंडो एका भिकाऱ्याक दिता आनी तो तिचे फुडल्यान दिमेर पडटा. दुबड्याची सेवा तिणें केली, तांकां जेवण घालताली. देवाचे उतर, तुमचो सुमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. नियाळ, कालती चाकरी जेजूची खरी गोवायकी असलें मन तुका आसा मू. बारावी इमाज पुर्तुगालाचो भागीवंत आतोन. पुर्तुगालाचो भागीवंत आतोन आपल्या दाव्या हातार पवित्र पुस्तक आनी पुस्तकाचेर बाळक जेजू. बाळकाच्या एका हातान संवसाराचो गुडो आनी दुसऱ्या हातांनी दोन बोटां गुल्या वाटेन दिश्टी पडटात. भागीवंताच्या उजव्या हातान एक कुरीस आसा. देवाचे उतर, हांव वाट, सोत आनी जिवीत, कोणूच बापाशी वचूना बगर म्हजे वरवीं. नियाळ, क्रिस्ती जिविताचो माज जेजू, ताका तूं अडकताय, ताचो तूं पाटलाव करताय. ओ भागीवंत आंतोनी कडेन उपकारूच मागताय. तेरावी इमाज भागीवंत कार्दियाल पेद्रो दामियाओ. भागीवंत कार्दियाल पेद्रो दामियाओ एका हातान लिखणी आनी दुसऱ्या हातान बेटकाती घेवन आसा. विस्वासो अधिकार शेडयाचे कालते साकरीन केल्लो अधिकार जो उतरान तसो बरोवपार
आपल्या शेळ्यांक चलयता आनी चरयता. देवाचे उतर, म्हाका आनिकूय शेळयो आसात, तांकांय हांवें म्हज्या हिनान हाडूंक जाय. नियाळ, जेजू एकलोच मनशाचो सोडवणदार म्हूण तूं ताका वळखताय आनी कितली ताका ओळखनात ताचो तुका हुस्को आसा. 14वी वाज बागियोन बेर्नाद. बागियोन बेर्नाद उजव्या हातान कुरीस आनी दाव्या हातान एक पुस्तक घेवन आसा. देवाचे उतर, बागयोन पावलू शिकयता. जिदेव तर खुणा मागतात आनी ग्रीक जाळवाय सोदतात, पूण आमी पोरगोट्टाव तो खुर्सार खिलायलेलो क्रिस्त. नियाळ, खुर्सार किलायलेलो क्रिस्त पुनर्जीवन कोण जेजू नव्या जिविताची जोर, हे नवे जिवीत तूं जियेताय. 15वी वाज बागियोन लुईस. बागियोन लुईस फ्रांसाचो राजा. उजव्या हातान तलवार आनी दाव्या हातान एक ल्हानशें उशें घेवन आसा. देवाचे उतर, कोल्याक आसात दोली, सुकण्यांक आपले गोटेर, पूण मनशाच्या पुताक मात जागो ना आड पडच्या. नियाळ, जेजूच्या हातान तलवार म्हटल्यार बरें वायट दाखयतल्यांक वाट. ताचे उतर ती चलूंक जाय तें सोडचें पडटा. मान भागोवंक पर्यंत जागो मेळना. 16वी वाज बागियोन फिलीप. बागियोन फिलीप उजव्या हातान एक बडी आनी दाव्या हातान एक उक्तें पुस्तक घेवन दिश्टी पडटा. जेजूशी येवंक नातानायलाक बडी घेवन वाट दाखयता आनी वाटेक पुस्तक आनी पणटी. देवाचे उतर, जेजून नतनायलाक म्हळें, तुका अंजिराच्या झाडा तळाक देखलो, इतलेंच तुका हांवें म्हळें देखून तूं विस्वास दवरताय. नियाळ, क्रिस्ती जिविताची असली वाट तुवें धरले आसत. 17वी वाज बागियोन इनेज आसीस. बागियोन इनेज आसीस दोनूय हातांनी बाळका जेजूक वेंगून आसा. जेजू मेवला ताका सोडवण मेळ्ळी, ताका आनी कोणाचीच गरज ना. देवाचे उतर, तुमी म्हजे सवें रिकून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवें रावती जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. नियाळ, जेजूच्या मोगान पडशी जाल्यार सगल्यो दुसऱ्यो वस्तू तुका कळू जातल्यो. 18वी वाज बागियोन रोसा de Lima.
आपले दोनूय हात उगडून मागणी करतना दिसता. देवाचे उतर थांबून आसतना मागणे करात म्हूण बागयोन पावलो उलो मारता. नियाळ मागणे आनी वावर बागयोतपणाचे दोन पाकटे. बागयोतीचे ओंड मागण्याची खुणा आणि तिचे आत वावराची खुणा. एकोणीसवी इमाज बागयोन फ्रांसीस आणि दोमिंगोस. बागयोन फ्रांसीस आणि दोमिंगोस एकामेकाक वेग मारून एकामेकाक भेटतात. बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आज चूक केली. हांव तुजो पूत अशें म्हणूंक आतां म्हाका फावना. तर हो तुजो भाव मेलोलो तो नव्यान जिवन जाला, साणडलो तो परत मेळ्ळा. देवाचे उतर जेजू म्हणटा दुसऱ्या पासत आपलो जीव पर्यंत दिवंक तयार आसा. ताचे वोन व्हडली इश्टागतीची दुसरी खुणा ना. नियाळ कोरी इश्टागत बागयोत जिविताक ही स्फूर्ती. वीसवी इमाज फ्रांसिस्कन भुक्तेची निश्कळून आंकवार मारिया. फ्रांसिस्कन भोगतेची निश्कळून आंकवार मारिया आपल्या पांया तोंडाक सरपेंतीक मुस्तिता. तिच्या दोनूय हातांनी बाळक जेजू आसा. बाळगाच्या हातान एक लांब कुरीस आसा आनी तो त्या कुरसाची तोंके सरपेंतीचे बोडीक तोपता. देवाचे उतर तुजे भितर आनी तिचे भितर हांव दुस्मान काय घालतलो आनी ती आपले पांया तोडा सरपेतीक मुणगे देंवचाराक मोस्तीतेली. नियाळ जेजूची माय आमची माय. तिचे वरवीं आमी जेजूशी पावता. एकवीसवी इमाज एशे होमो. हो जावन आसा तो मनीस. पिलाताच्या उतरान बेसुर्या बेसार जुदेवाच्या दोळ्या मुखार जेजू आसा. देवाचे उतर तो आमचे पासत पातक जालो आनी आमची पातकां ताणें आपल्या भुजार घेतली. नियाळ आतां आनीक आमकां कसलो हुस्को आसा. केदे आमी पातकी जाल्यो जाल्यार जेजून आमकां बोगसणीत जोडला. पातक सोडुया, नव्यान जिवीत जिवोया. बावीसवी इमाज कुर्सार किळायलो जेजू. कुर्सार किळायलो जेजू आपलो उसवो हात सोडून आसिसाच्या फ्रांसिसाक भेंगयता आनी फ्रांसीस जेजूच्या कुर्साक वेग मारता. कितलेय कश्ट पडल्यार पडूं जेजू बरोबर रुजू मरूंक. देवाचे उतर जेजू म्हणटा तुजो कुरीस घे आनी म्हजे पाटल्यान ये. नियाळ दिसा दिसपटो आमचो कुरीस घेवन आमची वाट तांकुया. त्रेवीसवी इमाज बागयोन जुआंव.
बागीवंचू हांव शिव वर्तमानकार दोनूय हात पुरसा रुपान होड्यार धरून दिसता जेजूच्या जिवितान आनी मरणान विस्वाशीपणान वांटो घेता आनी जेजू मनशाचें जिवीत आनी संवसाराचो उजवाड म्हूण परगडटा देवाचें उतर हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो नियाळ पातोक काळोख आनी देंवचार जेजू एकलोच उजवाड आनी जिवीत पातकान जियेता तो काळोखान जियेता आनी जेजूच्या एकवटान जियेता तो उजवाडान जियेता 24वी इमाज बागीवंत मारिया मगदलेना बागीवंत मारिया मगदलेना एका काळार एक पातकीन आपले दोळे स्वर्गार उबारून दिमीयेक दिश्टी पडटा देवाचें उतर मारिया म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग म्हज्या आनी तुमच्या बापाशी म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव सोडून वेता नियाळ पुनर्जीवन जेजूक पळोवंक आनी ताच्या तोंडांतलें उतर आयकूंक मारयेक भाग मेवले तशेंच त्याच जेजूक दर विसार आमी आयकता आनी भोगता 25वी इमाज दुकेस आंकवार मारिया दुकेस आंकवार मारिया होड्यार हात धरून तिचे काळीज 7 भाल्यांनी भिजलेले दिसता देवाचें उतर एक तोरसाद तुज्या आत्म्याक आसपास रोवंक दिली नियाळ पुताचें दूख आवयच्या काळजाचें दूख जेजू आपली कुडीन कोश्ट भोगता मारिया तेच कोश्ट आपल्या काळजार भोगता ह्या कोश्टांचें कारण म्हटल्यार म्हजें आनी तुजें पातोक सव्वीसवी इमाज बागीवंत आंजेला मेरिसिया बागीवंत आंजेला मेरिसिया तिच्या फुड्यान आसा एक पुस्तक आनी कुर्सार किळायलेल्या जेजूची मुर्ती ल्हानूच आसतना तिचो आवय बापूय सोपून तिका कोणाचोच आसरो ना जालो तेन्ना तिणें जेजूक आपल्या जिविताचो आसरो केलो देवाचें उतर तोमासान जाप दिवन म्हणलें म्हज्या सोमया आनी म्हज्या देवा नियाळ एकाच जेजूच्या नांवान मनशाक सोडवण फावो जाता जेजू भायर खूंय सोडवण सोदूंक भोंवताय सत्तावीसवी इमाज बागीवंत आंद्रे बागीवंत आंद्रे हे फिरगोशेचो आस्कारी ताच्या फुडल्यान एक कुरीस आसा कुर्साक बांदूंक ताका मारलेलो देवाचें उतर तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात म्हूण आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान देवाक जियेतात म्हूण समजात नियाळ
पातोक सोडून जेजूच्या एकवटान जियोंक बागेवंत आंद्रे आमकां सगल्यांक आपयता. 28वी इमाज बागयोन फ्रांसीस शावेर. बागीवोन फ्रांसीस शावेर ताच्या हातान एक कुरीस आसा आनी उजव्या हातान एक बुडी आसा. तो सगल्या मिसामाचो आस्कारी. देवाचे उतर जेजू म्हणटा, सगलो संवसार जोडल्यार आनी तुजो आत्मा इबाडल्यार कित्याक तुका उपकारत? नियाळ आत्मो सासणाच्या जिविताक बापा सांगाताक सुखान सांबाळूंक संवसाराची गुलावणी शावेर सोडून दिल्यो. तूं ताची देख घेतलोय. एकोणतीसवी इमाज बागयोन पेद्रू. बागीवोन पेद्रू एका हातान शुभ वर्तमानाचे पुस्तक आनी दुसऱ्या हातान चाबयो. तो जेजून विसून काडलेलो पयलो पापसाहेब. ताणें जेजूक नाकारलो आसतना तो आपले पातोक रोडलो म्हूण जेजून ताका पयलो पापसाहेब केलो. देवाचे उतर, तूं खडप आनी आंखवडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो. नियाळ जेजून आपली सभा धर्मीक वडिलांचेर बांदल्या. हांव आमचे फिरगोजींतल्या विगराचें उतर आयकतां आनी ताका फावो तो मान दितां. तिसवी इमाज बागयोन जुजेवाज. बागीवोन जुजेवाज दाव्या हातान कुरीस आसा आनी बिस्वाचे खोके आनी तोप सोकला दिसता. देवाचे उतर, जो कोण व्हड जावंक सोदीत ताणें सगल्यांचो चाकर जावचो. नियाळ बागयोन जुजेवाजान मान पदवी नाकारली आनी सगल्यांची सेवा केली. श्रीलंकेन कातोल्क धरून जेन्ना जियोंक जायती अवघडाय आसली तेन्ना ताणें आपले सेवे चाकरेच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटलो आनी कातोल्क धर्म सांबाळलो. एकतीसवी इमाज बागीवोन आसिसाचो फ्रांसीस. बागीवोन आसिसाचो फ्रांसीस दिमेर पडून कुर्सार किडायलेल्या जेजूक पळयता. देवाचे उतर, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी भार घेवन आसात ती म्हजीशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. नियाळ आमच्या कोश्टा मोडना त्रासांनी एकाच जेजू सवे आमकां विसो मेळटलो. हो विशो सोदूंक आमी आनी खंयसरूय गेल्या काय